1961 वर्सा गोंयांत पोर्तुगीज राजवट सोंपली हाची याद म्हण गोंय मुक्ती दीस दर वर्सा 19 डिसेंबराक मनयतात। ह्या इतिहासीक दिसा गोंय मुक्ती खातीर आपलो जीव धोक्यांत घालपी सुटके झुजाऱ्यांच्या धाडसाचो बलिदानाचो ह्या दिसा भोवमान करतात। इतिहासांतलो हो म्हत्वाचो खीण याद दवरपा खातीर शाळांनी आनी हेर आस्थापनांनी गोंय मुक्ती दीस मनयलो। त्यांचे गोंय बद्दल जो प्रेम असलो त्यांका त्यांचे गोंय कशे दिसतले। तब्बल 14 वर्सां लागली भारत स्वतंत्र जावन, तरी पण आमचे गोंय जरी लेट आमकां मुक्ती दिन मेळ्ळो। सगळ्यात पयलीं तुमकां गोंय मुक्ती दिसाची परबी। बाकी बाबाच्या कवितेन हांव म्हज्या विचारांक हांगा वाट मोकळी करून दिता। तांणी म्हणा, गोंयचे नांव व्हड करून ल्हान जाले महान, गोंयचे नांव व्हड करून ल्हान जाले महान, बणकणीची देवळां जाली
लामण दिवे प्राण. गोंयचो 64वा स्वातंत्र्य दिन आमकां 1961 स्वातंत्र्य मेळ्ळें आनी हे स्वातंत्र्य मेळोवपा मदीं खुबशे झुजारी तांकां आमी स्वातंत्र्य सैनीक म्हणटात. तांणी आपलो देह अर्पण केलो, खूब मोठो त्याग केलो आनी म्हणून तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन गोंयच्या जनतेच्या वतीन हांव तांकां परबी आठयतां. This part of the country's coastal region of Goa, which was then under Portuguese control, took another 14 years to be liberated. सुमारे 450 वर्षा पोर्तुगीजांनी राज्य केलेले हे गोय अखेर 19 डिसेंबर 1961 ह्या दिसा पोर्तुगीजापासून मुक्त झाले आणि तेव्हापासून 19 डिसेंबर हो आम्ही मुक्ती दिन म्हणून साजरो करता. दिव्यांग जेन्ना भुरगे असतात, स्पेशल चाइल्ड असतात, आमचे कडेन एकूच परवली संजय स्कूल असले. आयज गव्हर्नमेंटान अंडर कन्स्ट्रक्शन दुसरे कुडचडे बऱ्यापैकी ह्या स्पेशल चाइल्डा खातीर नवी स्कूल ओपन करता. आमच्या सगळ्या गोंयच्या लोकांक तशें आमच्या फोंडें लोकांक जे आयज आमकां हो 17 दिनाचे तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. halting progress
you will be halting individuals, you will be bringing obstacles in the way of democratic functioning, in the way of institutions. As we have seen, whenever people from the other side, particularly the opposition, has lost election, they blame the EVMs. स्कूल इलेक्शन के लिए तैयार है, कृपया अनुमति दें। Is Master Arav Sagarkar, the flag bearer Master Narayan, the name of the commander is Master Hip. गोंय जलमुक्ती विशीं उलोवप जाता तेदे वेळाचेर त्या मर्टायर्स त्या मुक्तीवीरांक आमी नमन करपाक जाय, तांकां आमकां सलाम करपाक जाय, तांकां आमकां अभिवादन करपाक जाय. Glorious occasion of 63rd Liberation Goa Liberation Day, we have organized this march past inter-school march past competition, wherein different schools have participated in this competition. All the school kids who have participated in this particular march past competition, we have to remember that there are only two places in which people put on uniform. It is the armed forces, including the BSF, CRPF, and second place where we see the uniform, it is in the schools. The first year they are doing it, and students are there since morning 8:30. They are here. I would like to compliment, appreciate all the students. Now it is 1 o'clock, but still they are here. I think good round of applause to all the students. आम्ही खरं म्हणजे एक असो नवीन एक इनिशिएटिव्ह घेतला सार्थक फाउंडेशनान की म्हाका दिसता फोंडा तालुका लेवलाचेर आज आमी मार्च पास्ट कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज केला. हाजो एकूच आमचो मोटो आसा, एक म्हणजे खंय तरी ह्या फिल्डान म्हाका दिसता खंय तरी स्कुलां खंय तरी फाटीं उरता काय कितें अशें एक आमकां दिसूं लागलें. गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमचे खबराकार.